वासंती वासंती फोन कर गो वासंती. हॅलो वासंती, आसा मुगो मरे. काल तुवें अळमी बी खाल्लेली म्हटलें न्हू गो. शी खंयची अळमी खावं नाका, दिवचले पयला मुगो कितें जालां तें. आनी हय कशाय कशी खाव. ओके आयचें तुका बजेटाचें सांगूंक नाका म्हणून फोन केला. हय तूं जाणा मुगो काल विजय काकान कितें म्हटलेलें तें बजेट म्हणजे चिप्साचें पाकीट म्हणून. चिप्स कमी आनी वारें चड म्हणून. मागीर गोविंद भाईन कितें म्हटलें तें गऱ्यांचें पाकीट म्हणून. आयज शियमान वेगळेंच सांगलें ती माटोळी म्हणून. हय माटोळी म्हणजे सगळे तरेची माटोळेक बांदता पळय तशें सगळे तरेचें कितें कितें आहा अशें म्हटलें तेणें गो. हय वय तोवूय म्हणून आतां बरो हुशार जाला न्हू गो. हय आयज सगळ्यान पयलीं कितें जालें जाणा मुगो, विरेश बाईचो प्रश्न आशिल्लो तो ताका उत्तरूच दिवना न्हू गो तेंच्यांनी. हय कन्वर्जनाचो कोर्टान आसा म्हणो. हय जाणो कोण कितें म्हणून. आनी मागीर प्रश्न कसलो येयलो सांग, ग्रावंडांचेर धारगळेची गो. तुका याद आसा बाबू तेन्ना इस्पोर्ट्स मिनिस्टर आशिल्लो पळय तेन्ना शेतकाऱ्या कडच्यान जमीन घेतलेली जाणा 9 लाख स्क्वेअर मिटर. कितल्या लोकांच्या बाबड्यांच्यो जमनी गेल्ल्यो. हेंच्यांनी स्पोर्ट्स सिटी करून कितलो जागो घेतलेलो. इतलीं वर्सां पडोन आहा मुगो तो. स्टेडियम बांदता म्हटलें आजून कांय करिना. तो इशय काडलो पळय न्हू GCA कड्याक खंय. हय मागीर प्रमोद बाईन सांगलें 2 वर्सां तिंगेली उरल्या नातर तें घेता म्हणो. आनी हांगा मुळगांवां दिवचलेका खंय व्हरता म्हणून. हय ही स्टेडियम बांदलो न्हू नाल्यार कितें जातलें जाणा 3 वर्सांनी एकदांच मॅच जातली. मागीर तो ग्रावंड असो पांढरा हत्ती. तुका हांव एक सांगू, धारगळी ती जमीन आहा पळय न्हू ती सामकी प्रायम लोकेशन. हय आतां तें पर्पजली बांदूना काय कित्याक उरलां न्हू पूण सांगू नजो थंय तर व्हडल्यो व्हडल्यो बिल्डिंगो बी येत जाल्यार अजाप जावं नाका. ही स्टेडियम बी दिवचले शेतकारांच्या पोटार पांय धरून तेंची हाय लागतली मुगो. हय तांकां बाबड्या आजून कितें मेळ्ळा काय कितें देव जाणा. हय पयलीं तो विशय येयलो मागीर जीत बाब उठलो मुगो म्हणपाक आपूण कितें प्रश्न विचारता म्हणल्यार घडघडीत उलयलो आनी मोकळो जालो. हय जीत बाई हय वय तो पयलो प्रश्न विचारलो नाल्यार ते म्हणटा हांगा व्हरता म्हणून दिवचले तो प्रश्न. आनी तुका खबर आहा शॉकींग 153 ग्रावंड आसा खंय. ओके तितूंतले 10-15 ग्रावंड खंय चलता. मागीर इतले कोटी ग्रावंडाचेर मोडून खंय तरी घालता गो. कितें तरी करता गो तें. तेंचीच उतरां न्हू गो ती. हय एके वटेन स्पोर्ट्साचे लोकांचे पयशे मेळना. हय आमगेली भुरगीं ग्रावंडार खंय खेळटा मोबायलांचेर खेळटा न्हू गो. म्हणून ते ग्रावंड पडले अशें. आनी आतां असोसिएशनाक दीत जाल्यार ते रायट सोडटा गो आपलो. हय आज क्वेश्चनावराक तो एक मुगो प्रश्न येयलो. आनी मुगो हेचोय प्रश्न येयलो नुस्त्याचो. हय हेणें काडलेलो तो पळय रेजिनाल्डान आनी संकल्प काकान. तेंच्यांनी कितें म्हटलें शेडी बिडी सारक्यो ना जाळी बी दवरपा. हय आनी हो निळकंठ बाई कितें उलयता तेज्या तेच न्हू गो तोंडांतल्या तोंडान उलयता आनी बसता. तो म्हणटा PWDन करपाचें. हय गो आनी तिंका कितें विचारलें तुमी ज्यो चोरता पळय न्हू हे नुस्तीं बी तिंका कितें केलां काय म्हणून जाल्यार हेजे कडेन ड्रोन आहा म्हणटा हो. ड्रोनान फक्त पळयतलें कारवाही कितें करतली जाल्यार हेंचे कडेन उत्तरांच ना. हय मागीर हो सस्पाताचो पळयलो मुगो निळकंठ काका. मागीर शियम उठलो आनी तेणें कितें थातूर मातूर उत्तर दिलें गो मागीर. हय तो बाबडो कितें उलयता तें कळत ना मेळमेळ करून उलयता. हय हय वय आनी हय मागीर तेज्यान फुडलो विशय कसलो जालो ड्रोनाचो. शेटयेका दोतोर शेटयो आहा पळय तेणें विचारलें ड्रोन तुमी वापरता पूण सगळी परमिशन घेतल्या काय म्हणो. तेंकाच गो. हय आनी सगळ्यान म्हत्वाचें जाणा मुगो पयलीं 1972 बी बांदलेली पळय घरां ती रेगुलर करता खंय आं. हय अशें म्हटलां तेंच्यांनी. तुका खबर ना कदंबा पठार आहा पळय हांगा थंय मुगो हेणें विशय काडलो गो फळदेसायान. तो कितें म्हणटा 4-4, 5-5 दीस जाल्यार उदकूच ना म्हणून. आनी PWDचे तेंकां विचारलें न्हू ऑफिसरांक ते कॅरूच करना म्हणून. आतां आमदाराक कॅर करना जाल्यार आमगेलें कितें गो.
हय आनी लास्ट तेणें विजय काकान ताका विचारलें आमचे म्हणजे बजेट मांडलें पळय न्हू तुजे कडेन इतले पयशे आसतना तूं रिणां काडटा काय म्हणून कित्याक काडटा काय म्हणून हय आतां ते पयशांच्यो भानगडी आमकां तश्यो व्हडल्योश्यो खबर ना आनी सगळ्यान इम्पॉर्टंट तुका खबर आसा सालिगांव खंयचो जावं केदारांनी प्रश्न काडलो हांगच्यान खंय सांगोळडेच्यान म्हापशा वचपाक आजून बस ना 65 वर्सां जालीं मुगो आतां स्वतंत्र जावन तेंकां आजून म्हापशा वचोंक गाडी ना कसलें डेवलपमेंट तर आनी थंय गेलोच मनीस न्हू गो लजशी दिसली आनी कितें तर अश्यो करून त्यो भानगडी जाल्यो आनी लास्ट हेणें म्हटलें माटोळी म्हटलें आनी मागीर सोंपयलें आयज बेगीन घरा गेले ते हय तुंय बेगीन पावलें मुगो घरा हय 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 बरें हांव फाल्यां चड करून आसचो ना तुका सांगपाक फाल्यां आमगेलें तियाटक न्हू गो मडगांवां विद्यानिकेतनान यो तुका तिकेट काडून दवरता हांव हय 7:30 तूं आसून पोटांत दूख घालतलें आई बाबा बी सगळ्यांक घेवन यो फॅमिलीन पळोवपाचें ओके परवा तुका सकाळीं मागीर अपडेट दिता ओके चल बाय काणी नव्या युगाची हय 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 चल बाय हे वासंती वासंती शेअर लाईक सबस्क्राईब वासंती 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 शेअर लाईक सबस्क्राईब वासंती